हॅलो फ्रेंड, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर. आमचे गोयचे नामांकीत एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट बाब राजेंद्र केरकर यांच्यानी पयर एक आमकां थोडे विज्युअल्स दाखयले, फोटोज दाखयले की म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरीन एक टायग्रस आहा आनी तेचे तीन धाकटी पिलां आहात म्हणून. सो म्हाजे हिसपान जाल्यार गोंयच्या सरकारान हेचेर दखल घेवपाची आनी जे कोर्टान सांगलां की म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी जी आहा ती टायगर रिजर्व करपाची म्हणून, तेचेर तेंच्यांनी एक्शन घेवन जाता इतले बेगीन टायगर रिजर्व करपाची गरज आसा. कित्याक तर आमचे एनवायरमेंटलिस्ट बाब राजेंद्र केरकर यांच्यांनी दाखोवन दिलेले आसा की म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी वाघ आसात म्हणून आनी वाघ थंयसर आसा, तेंचे वास्तव्य आसा, तर तेंकां वाचोवपाची आयज काळाची गरज आसा. कित्याक वाघांचे जे पॉप्युलेशन आहा ते जगभर कमी जायत आसा आनी जर वाघ गोंयांत आसा, गोंयच्या जंगलांनी आसा, जाल्यार आमचे गोंयकारांचे कर्तव्य जाता ते सगळ्यांनी मेळोन एकूच आवाज उठोवपाक जाय. म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी जी आहा ती टायगर रिजर्व जावपाक जाय आनी टायगर रिजर्व जाली जाल्यार आमकां म्हादई नदी सुद्दां वाचोवपाक बरें पडटलें. हांव बाब राजेंद्र केरकराचे देव बरें करूं म्हणटा. तूं खूब गोंयकारां खातीर वावर करता, आमचें एनवायरमेंट वाचोवपाक वावर करता आनी म्हादई वाचोवपाक तुजो सुद्दां वाचोवपाक गोंयांत आमकां जायी म्हणून जो इनिशिएटीव घेतला तितून तुजो व्हडलो मोठो हात आसा. हांव तुका खरेंच मना काळजा पासून देव बरें करूं म्हणटा. तूं हें जें निस्वार्थपणान कार्य करता तेच्या बद्दल. सो हांव गोंयच्या सीएमांक सांगपाक सोदतां, गोंयच्या फॉरेस्ट मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां, गोंयच्या एनवायरमेंट मिनिस्टराक सांगपाक सोदतां, म्हादई वायल्ड लायफ सेंच्युरी टायगर रिजर्व जाता इतले बेगीन करा आनी कोर्टाचो जो आदेश आहा तो मान्य करा. देव बरें करूं.